गाडी कारण ते मिळून त्यांचा ती गाडी स्लो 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 पुढे इथून वैताल किती लागात तुमच्या पुढे ट्रक अशी आणि हा फाटणार सगळ्यांनी तिकडचं वायर चालू केली गाडी आणि वायरिंग तो थांबवण्यासाठीचं ते ओढलं तुमच्या गाडीवर फाटल्या ती गाडी सेव व्हासाठी म्हणजे किती पैसा वायर वळण ते थांबवायचं था हाँ। आगे से गाड़ी निकल गई हाँ। पीछे फंस गया मतलब कैसे आप क्या लेके जा रहे थे? ट्रक था। हाँ ट्रक था आपको पता नहीं चला? जो पता चला ना तब तो गिर गया था मैं उधर ही रुक गया। मतलब आपकी गाड़ी के ऊपर के जो मतलब जो कैरियर का है हाँ। उसको जो वायर लगी तब आपको पता नहीं चला? आगे से निकल गया ना इसलिए कुछ नहीं पीछे जब वो आया ना वो निकल गया वो फंस गया ना वो गिर गया तब मैं उधर ही रुक गया। हाँ। कितने बजे हुआ ये? कितने बजे? कितना टाइम हुआ अभी ये इंसिडेंट हो गया? 1 घंटा हो गया। तर आम्ही असा सध्या पेडे जंक्शन जो इंटरनल रोड असा जंक्शना कडल्यान त्या रस्त्याचेर आणि हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे आता सकाळी 10 सुमारे एक टॅक्सी जी डिझायर स्विफ्ट कार जी आसा ती हांगा इंटरनल रोडांतल्या वयताली आणि ताच्या फुडें एक ट्रक आशिल्लो जो ट्रकाचो वयलो फुडलो पोर्शन जो आसा तो खंय तरी लायटीच्या खांब्यांचे जे वायरी आसात त्या वायरींका खंय तरी ती लागली आणि जेन्ना तो ट्रक जो आसा तो फुडें वयतालो तेन्ना ती वायर खंय तरी खेचली गेली ती ओडली गेली आणि जो लायटीचो खांबो जो आसा तो थेट फाटल्यान जी स्विफ्ट डिझायर टॅक्सी कार जी आशिल्ली तो लायटीचो पोल आसा त्याच्या फाटल्या सायडीन पडलो ते सध्या जी टॅक्सी कार जी आसा तेची बरेचशे लुकसाण जाल्ले आसा खंय तरी त्या गाडयेक फाटल्या वाटेन मेजर डॅमेजी जाल्ली आसा गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोळकर।